सगळीं उबी रावया. Songkostani sotatuga Uskia kotin sotatuga Kusha boran sotatuga Soli korin sotatuga Songkostani sotatuga Uskia kotin sotatuga Kushal boran sotatuga Soli korin sotatuga Bisama turu de tana Karsan leut kasurta Aici disa ce surbuso Tu cadonia de betoita Songkostani sotatuga Uskia kotin sotatuga Kushal boran sotatuga Soli korin sotatuga बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सवय आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, पवित्र सोबा साद्या काळाचो 5 वायतार समोर उमता. त्या सुमयार आयचीं वाचपां आमच्या दुखांत, हुस्क्यांत, खोंतींत, आमचे पिडेंत, आमच्या एकसूरपणांत, आमच्या पातकांत आमकां जिवीत भार जाता तेन्ना कोण एकलो आसा आमच्या सांगाताक आमकां जैत येवंत करूंक हें कळीत कोत्ता. तो म्हळ्यार सोमी जेजू. आज एस्ताचे भेटेंत आमी एकठांय जाल्यांत वांटो घेवंक तेन्ना आमचो कमिटमेंट ताका अदीक करुया आनीक ताचेर बाबावर दवरून ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमकां आदार मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया आनी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तणान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदां सांकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्या सुता. सुमिया देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया.
ओगेपणान आमची मागणी करुया. जें सगलें तूं मागूंक सोदताय मागूंक आयलाय त्या वेळार ओगेपणान तुजें मागणी कर. तुजें दूख, तुजें कोश्ट, तुजी पिडा, तुजी अस्कोताय, तुजें पातोक ताच्या हातान घाल. तुजे हुस्के कोंती ताच्या हातान घाल. तुजे आवंडे ताच्या हातान घाल. तुजे येवजण ह्यो प्लॅन्स ताच्या हातान घाल. बापा, तुजेरूच आसा सगलो आमचो विस्वास. तुजें कुटूंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जॉब अशें उलयलो, मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक बारादीक ओजें न्हय आनी ताचे दीस कोश्टवतल्या वावरेडाचे कशे न्हय. गुलाम सावलेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचें चिंता. तशें म्हाका रिकामे म्हयने फावो जाले आनी दुखी कोती भायर म्हाका आनी कांयच ना. आंतरुणार पडून हांव चिंतां, केन्ना दीस उदेतलो, पूण रात सोरोन सोरोना. सकाळ जायसोर हांव सगलोच तोलमोलतां. विणप्याचे सूत गाडये परोस म्हजे दीस बेगीन धांवले आनी बोरवांसो दवरी नासतना ते सोल्ले. म्हजें जिवीत एक स्वास कोशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच कुशालकाय पोलोवचे नात म्हूण उगडास दवर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पराक वाकानात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरी करता. सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. सर्वेस्पराक वाकाणात तो बोव बरो. ताच्या मानाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव बोव मोगाल. ताका आमी वाकाणूक फावो. जेरुजालेम शार सर्वेस्पोरूच नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. जबाब. सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. ताचे गाय बांदून तो पेकयता. नोकेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. जबाब. सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. तोर आनी बोलिश्ट आमचो सर्वेस्पोर. ताचे जाणवायेक मीठ मेर ना. खालत्यांक सर्वेस्पोर उंच काडटा. नोश्त्यांक तोच जमनीर शेवटिता. जबाब. सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकाराक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, शिव वर्तमान पोटगोडचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगोट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणे हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा?
शिव वर्तमान म्हाका दिता ते होक सोडून हांव ते फुकट परगोडटां तातूंतूच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां संबोदी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. ओस्कोतांक जोडून घेवंक ओस्कोतां बरोबर हांवूय ओस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शिव वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शिव वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Salves borak, zoi, zoi, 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 salves borak, zoi, zoi. सर्वेस्पराक जोय जोय. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. सर्वेस्पराक जोय. Salves borak, zoi, zoi, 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 salves borak, zoi, zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबान जुआन सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोरान अंथरुणार पडलेली आसली आनी तांणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सोल्लो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती ताचो परामोस करूंक लागली. सांज जातोच दीस दारीर पडल्या उपरांत सगल्या वायटकारांक आनी देंवचार बसुल्ल्यांक ताचे सरशां हाडलीं. ताच्या दारार नगरभर लोक जमून केट जाल्ली आनी जिन्सां बासांचे खूब बोडलीकारांक ताणें बरीं केल्लीं. जायते देंवचारूय काडले तरूय आपूण कोण तो ते जाणा आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. सिमांवान ताचे सांगाते आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटूच तांणी म्हणलें, सगलो लोक तुका रावता. ताणें ताका सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. त्याच पासत हांव आयलां आनी आख्ख्या गालिल्यांत भोंवून तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोकाळ बाबा भयणीनो, कोश्टांतल्यानूच मनीस बऱ्याक पावता, जिविताक पावता, सुदरावंक पावता. साद्या उतरांनी कोश्ट पडटात तेन्ना मनशाचें एके भाशेन प्युरिफिकेशन जावंक शकता. बाबा भयणीनो, कोश्ट, दूख, पिडा, अस्कोताय, पातोक आमच्या जिवितांत आसाच. कोणूच आसचो ना पातोक नासतना, अस्कोताय नासतना, पिडा नासतना, वो दूख नासतना
कितलोय व्हडलो मनीस जावं, कितलोय पयशांकार जावं, कितलोय गिन्यानान हुशार जावं, पिडा दूख कोश्ट आसाच. आनी आसूंकूच जाय, कित्याक आमी मनशां म्हणटोच ह्या संवसारांत आसांव आनी संवसारांत आसा तितल्यांकूय हें दूख पिडा कोश्ट लागू जाता. पूण हातूंत बाबा भयणीनो कोण एकलो आसा आमच्या आदाराक येवंक, आमकां पावोवंक, आमकां पेकोवंक, आमकां बरी करूंक, आमचो भार आपल्याचेर घेवन आमकां शांती समाधान करूंक. आनी तो म्हणल्यार जेजू. बाबा भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 11व्या स्वरांत 28 वळींत असतो जेजू आमकां सांगता, तुमी कश्ट करतात, अजाच्या बाराखाल आसात, ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. साद्या उतरांनी आपल्या थंय आमकां आपयता आनी आपोवन सोडिना, आमच्या आदाराक येता. घोडे आमची पिडा काडिना, पूण पिडा सोसूंक बळ दिता. घोडे पिडा आमची काडून उडयना, पूण पिडे वेळार आमच्या आदाराक येवन आमकां एक नेट दिता. खुशालकायेन आमचेर आयिल्ली पिडा, बोरवाशान आमचेर आयिल्ली पिडा फुडें व्हरूंक. बाबा भयणीनो, तो आमच्या सांगाताक आसा, तो आमचे बरोबर आसा, तो आमच्या आदाराक येता आनी हाकाच लागून देवान ताका आमचे खातीर दिला. आपल्या कुण्या केला आनी आमकां दिला. आमच्या थळमळ्यांनी, आमच्या कश्टांनी, आमच्या दुखांनी, आमचे पिडेंत, आमच्या अस्कोतायेंत, आमच्या एकसूरपणांत, आमच्या पातकांत आमच्या आदाराक येवंक. बाबा भयणीनो, हेंच कितें आयच्या वाचपांनी आमकां पळोवंक मेळटा. पयल्या वाचपान जॉबाच्या पुस्तकांतलें वाचप, थंयसर बाबा भयणीनो जॉब संस्था हें वळखूंक मेळटा. खूब ताचे लागीं आसलें सगलें एकूच घडयेक खबर जाता, दुखाक सांपडटा. आनी आयच्या वाचपांतल्या भागांत तो बरीं उतरां म्हणटा, दुखी खोतींनी भायर म्हाका कांयच ना, दुखी खोती भायर म्हाका कांयच ना. हांतरुणार पडून हांव चिंता, केन्ना दीस उदेतलो. म्हणजे ताका हो भार इतलो जाला, न्हीद पडना, केन्ना दीस उदेतलो हें चिंता. पूण रात सोरोन सोरना. सकाळीं जायसर हांव सगलोच तळमळटा. सकाळीं जायसर दिसूय भर आनी रातूय भर आपूण तळमळटा म्हूण सांगता. बाबा भयणीनो, शुभ वर्तमानांत गेल्या जाल्यार आमकां पळोवंक मेळटा, अंथरुणार जोरान पडलेली. सिमांवाची सासू तिची खबर शीस जेजूक सांगतात आनी तो वेता आनी तिच्या हाताक धरता आनी तिका उठयता आनी तिचो जोर पडटा आनी ती परामर्श करूंक लागता. शीस ही खबर ताका सांगतात, ताची सासू बरी ना आनी जेजू वचून तिका बरी कोत्ता. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवन पावलून बाबा भयणीनो बरयल्ल्या वाचपान, कोरिंतकारांक बरयल्ल्या वाचपान पावलू आमकां सांगता, शिव वर्तमाना खातीर आपूण कश्ट भोगता. म्हणजे शिव वर्तमान परगोट जावचे खातीर आपूण सगोट सगल्यांक जालां आनी कश्ट भोगता हें कळीत कोत्ता. बाबा भयणीनो, हाचेर नियाळ करता हांव तेन्ना आमच्या जिविताक कितें लावया. कश्टां दुखांनी, पिडेंत, अस्कोतायेंत, पातकांत रेवडलेलें म्हजें तुमचें जिवीत. कोण आमकां हात लायतलो? कोण आमकां हात दितलो? देवान दिल्लो सुमी जेजू क्रिस्त आसा, तोच आमकां हात लावंक शकता. आनी हाका लागून पयली वस्त हांवें तुमी करूंक जाय ती म्हणल्यार ताका उलो मारूंक जाय. ताका उलो मारूंक जाय आमच्या दुखांनी, आमच्या कश्टांनी, आमचे पिडेंत. भाग्यवन पावलून फिलिपकारांक बरयल्यो चिटींत 4व्या स्वरांत 6वे वळींत अशीं उतरां आसात. कसलेच हुस्क्या कोती काडून नाकात, पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात.
आनी आमा मनशाचे जाणवायेन आटापूंक जायना तसली देवाची शांती तुमची काळजांनी मना क्रिस्ता जेजूताय राखतली. तुमकां कितें गरज ते घडयेक ताका मागणें कर, ताका उलो मार, ताका आर्गां दी. तुज्यो गरजो ताचे मुखार घाल म्हूण बागेवंत पावलो फिलिपकारांक बरोवन 4व्या स्वरान 6 वळीन सांगता. बाबा भणीनो, आज पयली वस्त मनान धरुया, ताका म्हणजे जेजूक उलो मारूंक, जेजूक उलो मारूंक. दुसरी वस्त बाबा भणीनो, आमचे पिडेन दुखांत, कोश्टांत, आखातांत ताचेर नदर घालूंक, ताचेर दोळे लावूंक, ताचेर नदर घालूंक. बूक ऑफ साम्स, इस्त्रोताच्या पुस्तकांत साम 73, इस्त्रोत 73, वळी 23, लायन 23 अशें सांगता. आय एम कंटिन्युअली विथ यू, यू होल्ड माय रायट हँड. आय एम कंटिन्युअली विथ यू, यू होल्ड माय रायट हँड. कोंकणी भाशेन, तरी आसतना तुजे मुखारूच हांव रावलों आनी तुवें म्हजो उजो हात गोड धरलोय. ताचेर नदर मार, तुज्या हाताक धरून तो तुका सांबाळटलो. बाबा भणीनो, दुखाचे वेळार, कोश्टाचे वेळार मनशाचें बुजवण पावना, पूण जेजूची बुजवण पावूंक शकता. कित्याक तोच सांगता, आय एम कंटिन्युअली विथ यू, सदांकाल हांव तुज्या सांगाताक आसा. तुजो हात, उजो हात हांव धरतां, देखून ताचेर नदर लावया. आनी तिसरे स्वातेर बाबा भणीनो, ताचेर बाबार दवर. ट्रस्ट हिम, हॅव फेथ इन हिम, ताचेर बाबार दवर. बूक ऑफ साम्स, इस्त्रोताच्या पुस्तकांत साम 50 वर्स 15, स्तोत्र 50, 15वी वळ अशें सांगता. कॉल ऑन मी इन द डे ऑफ ट्रबल, कॉल ऑन मी इन द डे ऑफ ट्रबल, आय विल डिलिव्हर यू अँड यू शाल ग्लोरिफाय मी. तुज्या कोश्टाच्या वेळार, दुखाच्या वेळार म्हाका उलो मार, आनी हांव तुका सोडयतलो आनी तूं म्हाका वाखाणटलोय. बाबा भणीनो, कोश्टूक, दुखां, कोश्ट, पिडा, अस्कोताय येवपाक सगल्यांक आसा, पूण त्या सुमयार आमकां कोण एकलो आसा आमच्या आदाराक पावूंक, आमकां सोडोवंक, आमकां बुजवण दिवंक, आमकां हात लावूंक, तो म्हळ्यार जेजू. हाका लागून ताका उलो मारुया. दुसरे स्वातेर ताचेर नदर घालुया आनी तिसरे स्वातेर ताचेर आमचो भावार्थ वाडोवया. बूक ऑफ जेरमाया, जेरमेस प्रवादाच्या पुस्तकांत 29व्या स्वरांत चॅप्टर 29 वर्स 11 अशीं उतरां आसात. आय हॅव अ प्लॅन फॉर यू, प्लॅन फॉर युअर फ्युचर, नॉट फॉर युअर डिझास्टर. म्हाका तुजे विशीं एक येवजण आसा. येवजण नोश्ट हाडपाची न्हय, पूण तुका बरो फुडार दिवपाची. देखून ताका उलो मारुया, ताचेर नदर घालुया आनीक ताचेर बाबार दवरुया. तोच आमकां पावतलो. आमेन. उबी रावया. सतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या आनी जेजू क्रिस्ता ताचे सुदाक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं घडवी संभवलो, आंकवार मारितांत जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका किविलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मागता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकाचें भोगसणें,
कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. हे वेळार आमची मागणी बाबार्थान बरोवन जेजू मुखार घालुया. दोर मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. सगळीं म्हणुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबान सगळ्या बिस्पांनी आनी याज्ञिकांनी आपल्या जिवितांत आगडो येता तेन्ना, पिडो येता तेन्ना, अस्कोतां येता तेन्ना, पातोक येता तेन्ना जेजूचेर भावार धरूंक, ताका उलो मारूंक आनी ताचे नदर घालून आपले पुर्जेकूय शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या सरकारान पोरजेक आनी पोरजेच्या आदाराक पावूंक आनी मार्गाय चडयना जावंक, पूण सदां काल पोरजेक बरें पडटा तें करूंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबांत आपल्या कुटुंबाच्या प्रश्नांनी पिडेंत अस्कोतायेंत कुटुंबाच्या जिवितांत वयर सकयल जाता तेन्ना जेजू सरशीं वचूंक, ताका उलो मारूंक, ताचेर नदर घालूंक आनी ताचेर भावार्थ वाडोवंक आमकां सगल्यांक शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. थोड्यो घडयो ओगीच रावुया आनी आमची खासगी मागणी जेजू मुखार घालुया. जायते आमच्या काळजा मनांत आसा. काळजा मनां जायत्या बासांनी फुगार जाल्लीं आसात. हे वेळार जेजू मुखार तांकां उक्ती करुया. सर्गीच्या मोगाल बापा आमची मागणी आयकून घे. कश्टांनी दुखांनी पिडेंत अस्कोतायेंत पातकांत एकसूरपणान रेवळलें आमचें जिवीत आमी तुज्या हातांत घालता. तूंच आमकां हातलाय आनी आमच्या असल्या जिवितांत तुजी कृपा उतय आनी आमकां तुजी पेखवणी दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, आमचें बलिदान
सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. उबी रावया. मोगाल बापा आमच्या रुसनारा हो उंडो अंदाका सोरो बदलून जेदूचें मास आनी रगत करूंक आमकां दी. हे परी आमच्या अस्कोत कुडीच्या पसनांक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सास्तांच्या जिविताचें पसण जावं दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूंक. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारितान चोलून घेतलो. क्रुसाचें मरण सोंसून सासनाच्या मोन्नांतली आमकां सोडयली आनी मोन्नांतलो पुनर्जिवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून दुतां भोगतां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरें जेवण जातोच ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
उबी रावया. गावून भावार्थाचो घोट परगटुया. सुम्याची आमी होडोकाता आनी कासितले पियेता तितलीच पावटी तूं वैभवाने सोड आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत सेवतोल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखां मोळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकवार मारये देवाचे माये सांगातींक तिच्या पती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुतां सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन. सुम्याचे मागणे व्हडा भावार्थान सगलीं बराबर हे वेळार करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाडणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाचन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजी येतान राजवट चलयताय सासणांच्या सासनांक आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जेका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
बाबा भणीनो, आमी आतां पवित्र कुमन्यां वांटल्या. हांव कुमन्यां घेवन तुमचे सवे येतलो, तुमी उबीच रावची. आनीक आतार कुमन्यां घेवचो, दावातूच उजवात सकलाक आमेन म्हणून जबाब दिवचो. आनी मातशें टर्न जावचें कुमन्यां घेवंक. जेजू आमच्या काळजान आयिल्लो आसा, ताका आर्गां दिवया. दिमी घालुया आनी सगलीं बाराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कर. क्रिस्ताच्या रोगताक म्हाका दादोस कर. नाडय म्हाका उदकान कडवडाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट करात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आय. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोरूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजी चडशी येवंक तूं म्हाका फर्माय. भोगतां सांगाती तुका वाकाणच्या. आमेन.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा एका उंड्यांत आनी एका कालसींत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवे आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे श्रवणे खातीर सुफळ कर. हो जावं दी आमचो संतोश. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. 2 कळवण्यो. पयली कळवणी म्हणल्यार फुडल्या सोनवाराक 13 सांजे 5 वाजता सगल्या दोतोरांच्या भुरग्यांक मीस आसतलें. आमचे स्टेज आसा थंयसर विथ सोशल डिस्टन्सींग आनी मास्क घालून. देखून सगल्या भुरग्यांनी 5 वरांचेर मिसाक येवचें. एकामेकाक सांगचें आनी मिसाक येवचें. दे वील सीट विथ सोशल डिस्टन्सींग आनी तेच बराबर मास्क घालून. मातशें आमी विनंती करता आवय बापायक भुरग्यांक धाडूंक. परस जातलें. भुरगीं गरजेंत आयल्यार मातशें तुमी तोकोस घेवचो आनी तांकां धाडूंक 5 वरांचेर मीस भायर स्टेजी लागीं. दुसरें म्हणल्यार तुमकां खबर आसतली आनी तुमी जाणात इगोजेचो वावर मोदेरामेंताचो वावर चलता आनी आमी तुमच्या आदाराचेर पाती येता. तुमी फुलां पाकळी हाडून पयशांची देणगी आमच्या ऑफिसांत दिवची आनी आमचे क्लार्क तुमकां रिसिप्ट दितले. तुमी दितले म्हूण आस बाळगून आमी आदींच फुड्यान देव बरें करूं म्हणटा. 지비다게 바돌 마르다 바돌 마르다 때나 보자 아다라크가 아다라빠 도리아로레 아다돌다 도시 Cena costo mojirieda tena moja adarakpa em con mojir lorai manda ani शक्ति देवता तेना मोजा आधा